भुरग्यापण त्या तेंपार गोंया भायलो लोक चडसो दिसो नासलो कोण आतां खंयसरूय तूं वयशी तर भायल्या लोकांचें दिसता तोंड फुडारा गोंया कांय उरचें ना रे काबारां आमचें गोंयकारपण भायलो लोक गोंया येवन पळयात जाले शाणे गोंया काम करून बाटां फ्लॅटां विकतीं घेतलीं तिणें आमी गोंयकार भायर वयता आडूंक भायल्या गांवचे चोणे गोंया भायलो लोक सुबेज गोंयकार जाल्या उणे गोंयची चेडवां भायलो सोबयतालीं नुस्त्याचो बाजार कागरो बुलूज न्हेसोन गोमट्यार लांबतालें कितलेंच भांगार आतांची चेडवां नुस्तें विकूंक लोजयेंतीन जाता फुगार पॅरीस लंडन गेले रे पावसांनी दिता म्हणून पागार कांडिया नुस्तें विकून गोंयच्या लोकांक कोतेली चिकान आमची चेडवां बेंडा सगला कालसांव घालता जेतान अंडरवेराचो कलर पळय तो सोज मोपपाचें लोकान तांबडे सुकान काय घातलां तें पडलां दुकान आमी कसलें काम हातीन करून जिवान गोट आसले वो कोण आतांच्या भुरग्यांक भायलो मनीस जाय घराक लावूंक निसोड इगोर्जेन पेदो ना गांवांत एक मनीस मरोन जाल्यार थोड गांडयाक सोदून हाडचो पडटा शिमिटिरीन काडूंक फोंड आदले पोदेर मेले आनी ते उणे काबार जाले आतां भायले पोदेर सायकलीन भोंवोन माता उले चेडवां भायलो नायटी घालून आलून धांवता कुले पोदेर खोशी जाता पूण तिचे बोडकुले आदले पोदेर मेले आनी ते उणे काबार जाले आतां भायले पोदेर सायकलीन भोंवोन माता उले चेडवां भायलो नायटी घालून आलून धांवता कुले पोदेर खोशी जाता पूण तिचे बोडकुले